आयचे फाल्यां फाल्याचे परवा करून स्मार्ट सिटीचे काम फुडें फुडें वचत आसा। तशें तशें पणजेचे रस्ते आनी पिड्यार जायत आसा। पावसाचें आगमन जाल्लें आसा आनी रस्त्यांची हालत पळोवपा सारकी ना। पणजेचे बस स्टँड कडल्या रस्त्यांनी तर मोठे मोठे होणके पडिल्ले आसा आनी हांगा उदक भरिल्ल्यान ते होणके कितके खोल आसा हाचो अंदाज येवपी वचपी लोकांक येना आनी त्या खातीर खंय तरी हांगा एक अपघात घडपाची शक्यता आसा। पळोवं शकता सद्या आमी हा बस स्टँडार ज्यो कदंबा बसी भायर सरता थंयसर ते भायरूच सरता थिंगा थंय बरो व्हडलो होणको पडलेलो आसा। ही तुमी पळोवं शकता ही स्मार्ट सिटीची कामां जावन आसा। अजून मेरेन ही स्मार्ट सिटीची कामां अजून कंप्लीट जावंक ना जायते कडेन जाग्यार। तशेंच आमी सकाळीं आमी सांतिनेज पळयल्ले तशें हांगा बस स्टँडार पासून आणखी जायत्या जाग्यार बस स्टँडार हांगा तो व्हडलो होणको पडला। खंयची टू व्हिलर बायक बसून थंय गेली जाल्यार पडों शकता आनी तांकां अपघात जावंक शकता। तुमी पळोवं शकता पळया हांगा कसो होणको पडला तो पळय। गाडये काडपाक पासून इतले डिफिकल्ट जाता हांगा की तांकां गाडी थांबोवन स्लो करून हांगा गाडी काडची पडटा। पळोवं शकता तुमी आतां सद्या आमी आसा पणजे हांगा। पावस कालच्यान बरो सुरू जाल्लो आसा, कंटिन्यू चालू आहा पावस आनी तुमकां रस्ते दाखयता कशें कितें जाल्यार कंडिशन रस्त्याची ती। सद्या आमी आसा हांगा 18 मेन रोडार आनी हांगा आहा ओके रोड। फुडें पळोवया कितें रस्त्याची जी हालत जाल्या ती। हांगा आजून पसून कांय जावना ओके आसा। रस्ते पळोवपाक दिसता कितें की मातशे रस्ते भितून वयता। हांगा पळोवं शकता तुमी तेंच्यान तो डांबर घातला जे खणला थिंगा थंयसर ते मदीं भितर वयता आनी हांगा पळयत जाल्यार बारीक अशे होणके पडल्या रस्त्यार। अशे जायते कडेन आसा जे रस्त्यार सायडीक जावं मदीं जे रस्त्याचें काम केल्लेलें तेंच्यांनी थंय डांबर घातलो त्या कुडक्याक ते अख्खे होणके पडलेले आसा। तशेंच हांगा चर्चीच्या ऑपोजीट पावले आमी हांगा पणजे हांगा बी पळोवं शकता तुमी अशे ह्या पद्दतीन अशे हे होणके जर होणके जे रस्त्यार पडल्या ते जर सपोज जर पुरय ना नाजाल्यार तो डीप जायत वयतलो आनी लोक पडों शकता गाडये घेवन। सद्या आसा आमी सांतिनेज सर्कला कडेन हांगा जे मधुबन कॉम्प्लेक्स आसा थंयसर। जाणा आसतलें हांगा हालींच रस्तो केल्लो डांबराचो पावस पडचे पयलीं आनी सद्या आतां 2 दीस कंटिन्यू जाले पावस पडटा बारीक 24 वरां जावन गेली आसतली पावसाक। तर ह्या रस्त्याची हालत पळया तुमी कशी कितें जाल्या ती तुमी पळोवं शकता। तशेंच हांगा एक रस्त्याचेर मदीं सारको बरोच होणको म्हणजे रस्तो भितून गेला सारको ते पयलीं तेंच्यांनी थंय खणलेले आनी तेच्या वयर तसो डांबर घातलो तेंच्यांनी पूण पावसाक लागून तो आयज केदो मोठो होणको पडला पळय थिंगा थंय बरोच होणको आनी भितून वचपाची शक्यता आसा। मातशें डेंजरस पोजिशन आसा कित्याक कोणाक जर गाडी चलयतना कळोंक ना आनी गाडी जर 4 व्हिलर जावं 2 व्हिलर जावं जर ती गाडी जर गेली तो पडपाच्या हितून तयारीन आसतलो। बरोच होणको पडलेलो आसा हांगा पळया तुमी उदक भरला ते कांय कळना कित्याक ते उदक भरला म्हणून पूण तो बरो डीप होणको म्हाका दिसता जावपाची शक्यता आसा। अजून डीप जावंक ना पूण तो केन्ना सकयल कोसों शकता। ही जाणा आसतली तुमकां खबर आसतली की पावस पडच्या पयलीं ही जी स्मार्ट सिटीची कामां आसा ती क्लियर जाल्लेली आसा ऑलमोस्ट क्लियर जाल्लेली आसा। तेंच्यांनी ते पावस पडपाचे पयलीं बेगीन जे रोड जे खराब जाल्लेले ते डांबर घालून पॅक केल्लेले आसा आनी पावस पडोन 24 वरां कंप्लीट जाल्लेली आसा। आनी जेन्ना आमी आतां भायर पळयताले आमी तेन्ना जायते कडेन खड्डे पडलेले आसा आनी तुमी हांगा पळोवं शकता हाज्या फाटल्यान जो हांगा एक बरोचसो पडवल पडलेलो लांब आसा आनी तितून उदक भरला। कोणूच जर बायकवालो या कार तितून जर समज जर गेली जाल्यार ती भितून पडपाची शक्यता आसा। अशीच तुमकां आमी अपडेट हाडीत रावतले। पळयत रावा इन गोवा।